नगरपालिकाचे फाल्यां शपथविधी आनी नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष निवडणूक जातली. एक पट्टे जाले उपरांत परवां हांवें सगल्या नवीन वेंचून येयल्ल्या नगरसेवकांक घेवन एक बैठक बसयल्या परवां, म्हणजे 6 तारखेर. आनी तितून हांव तांकां म्हणजे एक उलो मारतलो, सगल्यांक ट्रेनींग धरपाची आमी कारवाय सुरू केल्या. म्हणजे we want to send them training within the first one month, 2 months. ते इन बॅचीस ऑफ 30, 30, 40ांच्या बॅचांनी आमी तांकां धाडटले. पूण ते कितके लोक वयपाक तयार आहा तेजेर आसता ते. सो आमी डायरेक्टर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन सगलो खर्च आमच्या आंगार घेवन करतले ते. सो विदीन दीस एक 2 म्हयन्या भितर हे सगळें तेंचें ट्रेनींग सोंपोवंक सोदता हांव. ट्रेनिंग एक्झॅक्ट कितें आसतलें? ट्रेनींग म्हणजे तेंचे अधिकार कितें, तेंचे पावर कितें, तेंचें काम कितें हें तेणें जाणून घेवपाक जाय. You see, Institute of Local Self Government म्हणून आमचें इन्स्टिट्यूट आहा, तांकां हें शिक्षण दितात. These are trained people to train elected representative. खंय खंय धाडप आसता तांकां? मुंबय नाजाल्यार हैदराबाद, दोन कडेन आहा.